Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shaleen. Mapsa Court has remanded 6 days police custody to the accused Suchna Seth for allegedly killing her 4-year-old son in Kandoli Hotel. The 39-year-old CEO of Mindful AI Lab, Suchna, was apprehended at Chitradurga district of Karnataka on Monday evening while attempting to flee from a star apartment facility in Sinkeri, Goa. Kalangut police presented Seth before the Mapsa Court on Tuesday and she was remanded 6 days police custody. Watch. Dastardly incident was recorded in this hotel, Souls Banyan Resort, which actually has apartments for tourists. A lady, Suchna Seth, who is a AI professional, she was a CEO of a company, has been accused of murdering her own son, who was 4 years old. She was staying in this hotel, in these apartments. She had checked in on the 6th of January and had checked out on the 8th of January at 1 p.m. In fact, what happened is when she was staying here, we spoke to the hotel property owner, the staff here, but they don't recollect any interaction with them. But what we have been told and what the SP has informed is Suchna had actually asked for a taxi to travel to Bangalore, and when the hotel asked her to take a flight instead of taxi, which is going to be affordable, she said that she wants a taxi. She was arranged a taxi and she left from this property at 1 p.m. Later on, it was realized one of the room boys from this apartment complex, which is meant for tourist stay here, she had booked this on Airbnb. One of the room boy, who when doing the cleaning of this room, found out some blood stains on the bed sheets, which alerted the hotel. The hotel management, with lot of they took it to themselves to make sure that they inform the police, and according to that, the Kalangut police station called the taxi driver and asked him to take the vehicle to the nearest police station on the way where she was traveling. As you can see, this is a apartment which has lot of tourists staying. In fact, this can be booked on Airbnb, and many tourists stay here. This wasn't a New Year's stay actually, but on the 6th is what we are being told that she had come here. According to the registered FIR of the police, what information we have is she was staying in the room number 404, which was in the service apartment, Hotel Sol Banyan Grand in Kandoli, with her minor son, that is 4-year-old minor son. She's been accused of murdering her own son and packing him in a luggage bag. Packing in a luggage bag. The taxi that she took to go to Bangalore from here, the taxi car number GA03AH 5253. This was driven by one taxi driver named John, Roy John. He showed a lot of courage to make sure that this case comes to light, and ultimately she was intercepted by the police in Aimangala police station in Chitradurga district, and she was detained there. On checking her luggage, it was found that the condition in which the dead body was, it was an immediate case of detainment, and then she was arrested. The Kalangut police got in touch with the police station there, and then later on she has been produced. She has been brought to Goa. She has been produced before the Mapsa court, and she has been given police custody for further days. She will be investigated. But she will also be got to the property, the service apartments property, where she will have to describe what she has done, how she executed this alleged crime against him. In a harrowing incident that sent shockwaves through the community,
Suchana Seth, a 39-year-old Bangalore-based tech entrepreneur and CEO of Mindful AI Lab, was apprehended in Karnataka while attempting to flee from a star apartment facility in Sinkeri, Goa. The arrest follows the alleged murder of a 4-year-old son whose lifeless body was found concealed in a bag. Well, there's a new twist and update to the killer mom case. The Kalangut police has confirmed that Shetty's identity, collaborating it with the Twitter profile, renowned in her field as AI ethics expert and listed among the 100 brilliant women in AI ethics list on LinkedIn. Shetty's arrest was orchestrated through the collaborative efforts of the hotel staff, Goa police, and their counterparts in Karnataka. According to North Goa SP, Shetty has checked into the facility on the 6th of January and sought to check out on the intervening night of 7th and 8th of January. As she attempted to leave in a taxi, the hotel staff suggested cheaper flight option, leading to suspicions. A room attendant noticed blood stains red in her room, prompting the intervention of the Kalangut police. And here's what the SP has to say. लेडी को लेके जा रहे थे, उनके मोबाइल नंबर होटल से मिला, ड्राइवर से बात की, ड्राइवर के फ़ोन के थ्रू वो लेडी से भी बात की, तो उनसे पूछा कि आपके बच्चे कहाँ हैं। तो वो लेडी ने ये बोला कि वो जो बच्चा है वो उन्होंने माडगांव में किसी फ्रेंड के घर पे थोड़ा दिन रहने के लिए छोड़ा है। परेश ने इंसिस्ट किया कि वो एड्रेस उनको बता दिया जाए, तो लेडी ने एक एड्रेस भी दिया। परेश ने इमीडिएटली फतोड़ा पुलिस स्टेशन के पीआई को कांटेक्ट किया और बोला एक बार जाके चेक कर देंगे। इमीडिएटली फतोड़ा पीआई वहाँ पे चेक किया तो एड्रेस फेक निकली। शोइंग प्रेजेंस ऑफ माइंड, परेश ने विदाउट द नॉलेज ऑफ द लेडी ड्राइवर से बात किया और ड्राइवर से ये इन्फॉर्मेशन पास किया कि इमीडिएटली द टैक्सी हैज़ टू बी टेकन टू द नियरेस्ट पुलिस स्टेशन। वो हमें पता भी चला कि ये चित्रदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में आई मंगला पुलिस स्टेशन के जुरिस्डिक्शन में। कंसर्न एसपी से भी मैंने बात की और पीआईज के बीच में भी बातचीत हुआ। ड्राइवर ने गाड़ी उस पुलिस स्टेशन में लेके गया, आई मंगला पुलिस स्टेशन, चित्रदुर्ग डिस्ट्रिक्ट। आई मंगला पुलिस स्टेशन के स्टाफ से हमने रिक्वेस्ट किया कि एक बार तलाशी ले लो। जब इनके लगेज ओपन करके देखा तो उसमें बच्चे का डेड बॉडी मिला। जिस तरीके से डेड बॉडी मिला उससे एक कॉग्निजेबल ऑफेंस बनता है, तो इमीडिएटली कलंगुट पुलिस स्टेशन ने होटल के सुपरवाइज़र के कंप्लेंट में मर्डर का एफआईआर रजिस्टर किया 302, 201 एंड सेक्शन 8 ऑफ गोवा चिल्ड्रंस एक्ट। इमीडिएटली परेश के टीम इधर से चित्रदुर्गा डिस्ट्रिक्ट पहुंचा। द मोटिव इज स्टिल नॉट येट कंफर्म। दैट इज व्हाट शी टोल्ड टू आवर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स। In a show of solidarity, Goans for Goa organized an open mic solidarity meet titled Goans for OCI to express support for those impacted by the unexpected revocation of Indian passports and the denial of overseas citizens of India status. During the gathering, activists highlighted the challenges faced by those who have left Goa in pursuit of employment opportunities, attributing this migration to the government's alleged failure to provide sufficient jobs in Goa. Emphasizing the significance of remittances, they stated that revenue from Goans living abroad constitutes a major financial support system for Goa's economy. जे हांगा गोंयांत रावन तांकां दिसता की हांगा आपले लिव्हिंग स्टँडर्ड जर मातशें बरें करतलो जाल्यार भायर गेल्या शिवाय पर्याय ना। आनी आमी पळयता गोंयचो जर जॉबाक जरी आसलेलो एक मोटरसायकल घेतली तरी तेचो इन्स्टॉलमेंट पे करता, पूण जे आमचे भायर वयतात बरो ऑफिसर सुद्दां आहा जाल्यार तो खंय तरी बंगलो बांदता आनी तो इन्स्टॉलमेंट पे करता, हेच चालू उरता। पूण आमचे जे भायर कामाक वयतात लोक हांगासरले यूथ, ते ड्रायव्हर असो, क्लिनर्स असो, स्वीपर्स असो, त्यांच्या कडल्यान जो आमकां रेमिटन्स येता थंयच्यान भायल्या देशांतल्यान डॉलर्स पयशे येतात, हे सरकारान हो जो डिसिजन घेतला सरकारान हो एक व्हडली चूक आसा। कित्याक गोंयचो जो आर्थीक बजेट आसता, वर्साचे बजेट आसता, तितले पयशे
ऑलरेडी यांचे पैसे आमच्या सगळ्या बँकेनी येऊन पडलेले असतात आणि हे पैसे वर्सान वर्ष वाढत असतात। गोयाचे जे आम्ही खर्च करता गोवा सरकार हेतूतले 100 रुपया या भायल्या लोकांनी धाडलेल्या पैशातले असतात हे सरकारान विसरू नका। इतले पैसे या लोकांकडल्यान येतात जाल्यार आम्ही यांका कशे डिसिजन घेतले, तुम्ही बारीक सुद्धा डिसिजन घेतात जाल्यार चड फावटी तेजे प्लॅनिंगाक धाडटात, तेजे फुडले आस्पेक्ट्स पळयतात आणि हे डिसिजन तुम्ही घेतला जाल्यार ब्लाइंडली घेतला। ऑल ओव्हर इंडियेक हे डिसिजन तुम्ही घेतला असेल, पूण गोवा बाय वायट असो किंवा बरे असो पोर्तुगीज रूल हांगा आसलो म्हणून खंयच्या तरी फुडल्या जनरेशनाक आमकां एक ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या अशें धरया आणि आमच्या भुरग्यांक शिकपा खातीर ती जॉबा खातीर मेरेन सगळे आस्पेक्ट आमचे हांगासरल्यान जातात म्हणून हो जो एक फायदो मेळ्ळो आसा हो फायदो आमी विसरूं नाका। दर वर्साक सादारण 700 crores आमच्या गोंयान ह्या लोकां कडल्यान येतात आणि ह्या लोकां कडल्यान हे पयशे येयल्ल्या कारणान गोंयान सगळे इतले पयशे येतात। हेचो फायदो कोणाक जाता तर गोंयांतले हे पयशे खंयच्या तरी व्हडल्या कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्ट दिले म्हणून तो घेवन वयता अशें जायना, हांगासरले येयल्ले पयशे हांगासरूच यूज जातात। राजकारणी हा न्हू हे स्वता डिसिजन घेयना, हेंचेर खंय तरी हेंच्या वयर खंय तरी एक डिफरंट फोर्स बसलेली आहा आणि ते डॉमिनेट करता हेंकां आणि तेंच्या सांगण्या प्रमाणे हे वागता। आता कॉमन सेन्स, आता जे आमचे गोंयकार भायर कामाक गेले ते कामाक कित्याक गेले, हांगासर सरकार फेल जाला तांकां जॉब्स दिवपाक। माझे खुबशे हांव वास्को रावता, माझे खुबशे फ्रेंड्स खार्यावाड्या वयले सुद्दां भायर गेले, लंडनाक गेले आणि आयज ते बरे भशेन पोट भरता। पूण खुबशे भितून अशेय भुरगे आसलेले जे सोरोपीन आपली लायफ पिड्ड्यार करताले आनी तांकां तेंच्या फ्रेंडांनी आमकां गोंयकारांक एक मनान हें आहा की आमकां एकामेकाची दया सोमती येता, दया येतकूच मागीर एकामेकाक हेल्प करपाक सुद्दां आमी फुडें कितें अशें करून एकामेकाक हेल्प करून एकामेकाचो संवसार बरो जावपाक जाय म्हणून ते भायर गेले आणि भायर वचून तेंचे आयज मेजर योगदान आसा कित्याक तो जो पयसो हांगासर येता तो गोंयांक आमकां यूज जाता। कितें आमी म्हणटाले की आमी हांगासरलेच लोक टॅक्स भरता म्हणून, ना, जे 5-6 लाख लोक भायर आहा गोंयच्या भायर आहा ते जे पयसो धाडटा पळय तुका जो आमचो बजेट आहा न्हू तितले पयशे जावंक शकता ते पळोवंक वचत जाल्यार आनी तेंचें खरें योगदान आसा। The agitation by Sanjeevani farmers reached a turning point as Chief Minister Pramod Sawant pledged to reopen the factory by the upcoming year. Sawant confirmed that a tender for the redevelopment of the sugar factory on a public-private partnership basis would be released shortly. Sawant further informed that the government has been providing compensation to these farmers for the last 3 years and they will receive their compensation for the remaining 2 years. There is no need for them to worry and they should stop staging protests to show off. टेंडर येता बेगिनाच बेगीन हेच्या पयलीं ते खंयचे दुसरे प्रायवेट आयक टेंडर हेच्या पयलीं 2दा काडले कोण मेळोंक नाशिल्लो, परत एकदा टेंडर काडटा तांकांय सांगला एप्लाय करूंक लागा, सरकार की ना सुरू करपाचें, तांकां आंदोलन करपाची गरज ना, तांचे पयशे तांकां सुशेगाद मेळत आहा। 3 वर्सांनी तांकां भरपूर पयशे मेळ्ळ्या, सुशेगाद घराडे बसून पयशे मेळ्ळे आहा, तशें तांकां पयशे मेळटले 2 वर्सां उरल्यार कांय चिंता ना। ते बेश्टेच हांगासर शो ऑफ करपा खातीर येयल्या, पयशे मेळ्ळे जाल्यार तांकां शेत तांकां ऊस करिनासतना 3 वर्सां पयशे घेतल्या तेंच्यांनी, भरपूर पयशे घेतल्या आसतले ते म्हाका खबर ना। आतां टेंडर येतले 2-3 दिसां भितर टेंडर येतले, पण तेंचे म्हणणें की तांकां पयशे नाका, तांकां फॅक्टरी चालू जालें मरे, ते पयशे नाका म्हटलं मरे तेंच्यांनी, बरी गजाल। सगळेच फंडींग नासतना आमी पयशे उबी करून ते करता, परत परत इतलें आमकां जावपा ना, शक्य ना आमकां। आणि सर आतां उदळच्यान तुमची एकार एक नेगार वचपाचें धोरण आसा तें उदळच्यान तशेंच चालू आसा। तुमच्या विनंतीक मान दिवन आमी रस्त्या वयले तुमी सांगले परत भितर चलात आणि तुमचे 5 जाणांचे शिष्टमंडळ अर्दवर भितर प्रश्न सोडयता म्हणून, पूण मॅडम एज ए मॅजिस्ट्रेट ऑन ड्युटी ती नेगार गेली। मागीर सांगलें की तुमगेले तुमकां एरेस्ट केल्या, तुमगेले एरेस्ट करता येतले म्हणून थंय आक्षी भोंवडान थंय पावून वर काडले, तेंय आमी पासेस करून रावले। तुमगे प्रत्येक ऑर्डर आमी मान्य करून रावले प्रशासनाची, कारण आफ्टर ऑल तुमी व्हडले पदाचेर जर तुमी एक ब्युरोक्रेट तुमकां कांय ड्युटीज आसा ते आमी मर्यादा समजूं शकता, पूण आतां तुमी आमचो अंत पळोवं नाका, आमकां आतांच कितें म्हणटा अर्द वर भितर सांगा, ना जाल्यार मागीर कितें फुडलें जावपाक आसा तेका आमकां मात जबाबदार दवरनाका आसा। व्हेरी सिन्सियरली सारकें व्हेरी सिन्सियर। आनी आमी लोक ह्या कमिटीन सांगली म्हणून आमी कमिटीच्या हर उल्याक उबे मारून आमी आसात, आमी आज पर्यंत रावतले, पूण आतां आमचे पास आसले, आतां आमी कमिटीन सांग सुद्दां आयकना, अर्दवर भितर आमी आमकां सगळ्या लोकांक। Chief Minister Dr. Pramod Sawant stated that the government has granted 30 crores to the sugarcane farmers for the last 3 years in response to the protest instigated by the sugarcane farmers.
Responding to the protest instigated by the sugarcane farmers, Chief Minister Dr. Pramod Sawant stated that the government has granted 30 crores to the sugarcane farmers for the last 3 years. He also mentioned that the amendments to the agriculture policy were made to maintain the agriculture and greenery of Goa. तिसरी गजाल सातत्यात पळयता आसतना फ्रीडम ऑफ स्पीच कोणी कोणाक उलोवपाचो आडयला केन्ना आडयला म्हाका दिसना कोण केन्ना खंयसर आडयला काय म्हणटा जो तो उठसूट हुस्कारांक थंयसर 30 कोटी रुपया दिले जाल्यारूय ते येवन उलयतात हांव परत एकदां कळपाक जाय म्हणून सांगता फाटल्या 3 वर्सांक खंयसरूच ऊस न लायता कोणाचोच ऊस न घेता 30 कोटी रुपया आमी तांकां दिले तरी उलयता आमी आडयल्या आमी आडोवंक ना आडोवपाचो प्रश्नच येना हांगासर जेका जे उलयन दिसता तेणी ते उलोवचें आमी म्हणटा एडिजन त्या खातीर हे सरकार सातत्यात कोणाक दाबून दवरिना आनी कोणाक दाबून दवरपाचो प्रयत्नय करिना आनी आमी म्हणजे सातत्यात जेची कोणाची इच्छा आसा म्हणजे हेवटेनच्यान तेवटेन वचपाची ताका कोण आडयतलो आमी कोणाक हाडूंक ना आमी कोणाक हाडूंक वचूंक ना ताका दिसता की राज्याचें भलें करपाक जाय आनी आफ्टर ऑल राज्याचें देशाचें भलें जाता आसतना अशा पद्दतीन जर कोणाक सपोर्ट करपाक जाय देशाच्या भल्या खातीर आनी राज्याच्या भल्या खातीर आसत जाल्यार तेंच्यांनी डिसिजन घेतलें आमी वेलकम केला म्हणून सांगता की ऑफकोर्स इट इज नॉट अ पर्सनल इंट्रस्ट कोणूच कोणाच्या पर्सनल इंट्रस्टान केन्ना खंयसर वचूंक ना इट इज ऑफकोर्स इट द स्टेट इंट्रस्ट आनी स्टेट इंट्रस्टा खातीर काही कोणी जर डिसिजन घेतलें आसत जाल्यार सातत्यात आमी ताजें स्वागतच केलां त्याचबरोबर राज्यांत वेगवेगळ्यो आमी म्हणटा कोणी तरी म्हटलें की इट इज एन हे कंटिन्युअसली जमीन विकपाक काडलेली आसा खंय म्हाजें म्हणणें आसा की राज्यांतलें एग्रीकल्चर शाश्वत उरचें म्हणून एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडपी हांवूच मुख्यमंत्री राज्यांतलें एग्रीकल्चर म्हणजे टिकून उरपाक जाय ग्रीनरी मेंटेन उरपाक जाय हाज्या खातीर एग्रीकल्चर बॅन करचें आतां कोण इंडिविज्युअल उठता आनी आपली जमीन विकता. The JERC hearing held in Matani Saldana Complex, South Goa on Tuesday witnessed an overwhelming turnout as concerned citizens gathered for the hearing ferociously expressed their objections to the proposal power tariff hike. Convener of the Kolwa Consumer Forum, Judith Almeida, sharply criticized the proceedings, labeling them as a mere facade. Watch. See, a lot of issues have been raised. Every time there is a petition, there is a public hearing of the JERC. We citizens come and raise, or we send our representations if we are not able to be present. Whatever representation I made in 2018, I believe that all those 99.9% of those points have not been addressed. So this increase in tariffs at the cost of a consumer, an ordinary domestic consumer who is paying his bills regularly and doesn't get the required efficient services, on what basis should these tariffs be increased? There is another aspect to it. There is too much of pilferage of electricity taking place. There is a abuse of power. A lot of these roadside stalls and all have direct connections to they have no meters. Who is going and checking them? Nobody. आयचे JERC ची हियरिंगाक गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे वतीन हांव अटेंड जाल्लो म्हणून आनी इम्पॉर्टंट पॉयंट जे रेज केल्या इज दॅट वी आर टोटली ऑपोजींग द टॅरिफ हायक आनी हो टॅरिफ हायक कितलो अननेसेसरी आसा हो टॅरिफ हायक जे लॉसीस डिस्ट्रिब्युशन लॉसीस जे डिपार्टमेंट दाखयता सिम्पली तेच जर ताणें बरें काम करून मटेरियल बरें घालून बरे ट्रान्सफॉर्मर वापरून जे ते वापरता म्हणटात खरें वापरता काय ना खबर ना ते जर ताणें केलें जाल्यार डिस्ट्रिब्युशन लॉसीसच कमी केल्यार जो पळय 84 कोटी ते रेज करपाक सोदता टॅरिफ हायक करून तातले 50 कोटी तातूंतच रिकवर जाता आतां उरले 30 कोटी 150 कोटी सुमार तेच म्हणटात एरियर्स आसात एसेंब्लीचे क्वेश्चनां आमकां उत्तर मेळिल्लें की 150 कोटी सुमार एरियर्स आसा जे लोकांनी फारीक करुना ते जर रिकवर केले जाल्यार ते 30 कोटी मेकअप करून 120 कोटी एक्स्ट्रा उरतले सो म्हजे कोतान हे सद्याचे चीफ इंजिनियरान एक एक्चुअली मिरेकल करपा जाता तो म्हणटा तो जितले पळय तांणी टॅरिफ हायक प्रपोज केल्या तितलेच ताजें टॅरिफ रिडक्शन करपा जाता फक्त ताणें 2 कामां जर केली इज लॉसीस कमी केले आनी एरियर्स जर रिकवर केले जाल्यार तो जितले पळय तागेले डेफिसीट आहा तेच तो प्रॉफिट करपाक शकता. Once again, the issue of illegal sand mining has come up. Now, the locals have raised their eyebrows over the illegal sand mining going on at Terakol River in Pedna Taluka.
On Tuesday, locals have raised their voice against the issue and have warned that the sand mining in Terakol River in Pedne Taluka should be legalized first and sand from Maharashtra should be started later. Otherwise, there will be intense agitation. लीगल असे म्हणतात ते महाराष्ट्राचे पाच म्हणतात 5 दिवस पण सरकार अजून काय खबर ना ती अजून तिला पाच दुखत ना म्हणजे सरकार चौकशी सरकार त्याची करून जर ती लिगल ती पाहिजे आमच्या काय ऑप्शन नाही का ही 5 ना ती घेवा अशी माझी म्हणली जर आमची लिगल आला तर ती 5 आमदारांनी काय करपाचं आमदार भूमिका जे ट्रक देतात 500 रुपये करून घेतात 500 रुपये घेतात खरे असे कुजून म्हणतात आमची रेव अख्ख्या गोंयांत फेमस आसता अख्ख्या गोंयांत हांगा रेव वयता ती आज असो प्रसंग येयलो लोकांचे गाडये लोकांचे व्हडये लोकांचे सगळ्यांचे बंद पडले आसा सो तुम्ही जर आमच्या लोकांक बंद करून जर महाराष्ट्राचे रेव इलिगल गोंयांत लिगल हाडटा तेजेर आमी खरो प्रतिक्रिया आमची आसा आनी तिचें आंदोलन करतले आनी आमी जर हेजेर रेव चालू केले जाल्यार आमी हेजे सगळे व्हडे ट्रक बंद करून आज रेव बंद करपाची बंद करतले सो हांव सरकाराक एकच विनंती करता चेतावणी दिता की ती लिगल रेव आतां भितून घेवपाची न्हू. In a bid to ease parking woes in Vasco, the Mormugao Municipal Council has unveiled plans to introduce pay parking, aiming to generate revenue for the council. Officials from the municipality conducted a joint inspection with various departments on Tuesday to identify specific locations for this initiative. The proposed scheme will encompass the allocation of 3 lanes dedicated to implementing pay parking to instill better traffic discipline in the area. Authorities stated that both rent-a-bike and rent-a-car services will also be subject to paying for parking under the scheme. The details regarding the fee structure and the commencement dates are yet to be disclosed. आज कलेक्टरान लेटर करून आज आमकां धाडून दिला इन्स्पेक्ट करपाचें म्हणून ही जागा खंय आहा ती सफिशंट आहा काय ना तेणी आमी जागा पळयलेली आहा आमी विश्वसुर्याच्या ऑपोजीट HDFC बँक आहा तेजे ऑपोजीट फूल लेन ती आमचे रजनी बिल्डींग आहा ते शॉप आहा तेच्या मेरेन एंड मेरेन ती करतले प्लस आमी बोथ द सायड ऑफ म्युनिसिपालिटी ज्या आमचे पयलीं कलेक्टर बसतालो ती सायड आनी पोस्ट ऑफिस ती सायड म्हणल्यार आमी एक 3 जागे आमी सद्याक तांकां सांगले 3 जागे हे करून आयडेंटिफाय करून एक पायलट प्रोजेक्ट असो एक स्टार्ट करुया म्हणून कित्याक वास्कोन तुमकां खबर आहा तुमी वास्कोकारूच हांगा प्रॉब्लम सारको मॅच जाता हांगा 2 व्हिलर कोणूय खंय लायता कोण कोणाक विचारना कित्याक विचारल्यार तांकां राग येता म्हणून आमी खंय तरी हो स्टेप घेतला कित्याक आतां गाडयो वाडलेल्यो आहा म्हणून खंय तरी आमकां हे पे पार्किंग सुरू सद्याक तर आमी हो घेतला पूण फुडें आमी बाकीचे जे खंय 4 व्हिलर पार्किंग आहा ते बाकी हितून हाडूंक शकता पूण आमी पळय रेंट कॅब आनी रेंट कार ते धंदो करता आमकां ते धंदो करता म्हणून कांय ना आमकां कोणाच्या पोटाचेर हाड येवपाक ना पूण खंय तरी एक सिस्टम आसपा जाय आमी तांकां लास्ट टायमूय सांगलेलें थोड्या कांय 2-3 जाण आमचे फ्रेंडूय आहा आमी तांकां सांगता जेन्ना तुमचे कडेन एक 10-12 गाडी आसा जाल्यार सद्याक तुमी 2-3 खंय तरी दवरा आनी तुमच्या हांकां दाखया आनी बाकीची जशी काबार जाली तूं दुसरी गाडी हाड अशें ना कित्याक तूं एक 10 गाडी आपणाचेर लायतलो आनी बाकीच्या लोकांक कित्याक आमकां आमचो प्रॉब्लम घेता आमकां फेस करूंक पडटा म्युनिसिपालिटीक प्रॉब्लम आमकां जेन्ना सिनियर सिटीजन येता आमकां जेन्ना लोक लेटर करता तेन्ना आमी रेट करता ते लेटर RTO करता मागीर RTO आमकां सांगता मागीर आमी RTO परत लेटर केला तुमीच पळया म्हणून कित्याक आमी खंय धांवतले कचरो करतलो आमी धांवपाक जाय आनी कोण खंय हें करतलो आमी धांवपाक पूण आमचे कडेन सिस्टम आमचे तशें एम्प्लॉई ना सगळे कडेन धाडपाक पूण खंय तरी लोकांनी मातशें चिंतपाक जाय आनी अशें बिजनस करपी टेंशन चिंतपाक जाय खंय तरी आपूण मर्यादेन रावल्यार आमकां टेंशन ना आमकां कसले आमचे कडेन जागे आमचे पेंडींग आसा खंय आहा जाल्यार खंय तरी आमकां रेवेन्यू जनरेट करपाक आमकां कितें करूंक मेळटा जाल्यार वी आर बी व्हेरी हॅपी फॉर इट थोडे गाडी अश्यो पार्क करून दवरले सकाळीं पार्क करता सान येत आसता कोण पार्क करता मे बी शॉपकीपर्स किंवा आनी कोण पार्क करता सो ताका लागून कितें जाता पार्किंग म्हणटा ती मुवींग आसपाक नॉट वेट फॉर अ लॉंगर टायम मुवींग जालें ना कारण आमी खूब ट्राय केली सांगून लोकांक सिस्टमॅटीक पार्किंग करपाक थँक्स जालें ना सो ओन्ली ऑप्शन आमचे कडेन एक आशिल्लो की पे पार्किंग स्टार्ट करपाचें कारण जे वास्को लोक येता आतां फीश मार्केट आसा वेजिटेबल मार्केट आसा मेन मार्केट हें आसा लोकांक तें पार्किंग मेळना आनी ऑटोमॅटिकली लोक मागीर क्लेम करता तुमकां पार्किंग मेळना सो फॉर डॅट एक सोल्युशन एक आशिल्लें की पे पार्किंग स्टार्ट करप पयलीं आमी ड्रायव्ह केल्लो देर वॉज अ कंप्लेंट इशूड saying that there is random parking of renter bikes near that Sai Temple and Canara Bank. So we have issued some challenge for them. About 32 challenges are issued to different vehicles having renter bike license. And the disobedience section layla, there will be a show cause notice issued to them. And after taking their reply, we will forward it to STA for necessary action.
Nearly after 2 years, Mapsa market to receive a full-fledged ladies' toilet. Finally, from the constant demands and pleas of the Mapsa vendors, shopkeepers and locals, the project will be completed under CSR. Here's more. Constant complaints and pleas of Mapsa vendors and locals for nearly 2 years, the request for the establishment of a ladies' toilet at Mapsa market was finally heard. The foundation stone of much-awaited ladies' toilet was laid on Tuesday morning at Mapsa. This project will be completed within 3 months under CSR, said MMC chairperson Priya Mishal. आमच्या म्हापसा मार्केटान जी आमची म्हापसा कावन्सिलाची जी टॉयलेट आसली तेज्या आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा ती आमी पळयता की लास्ट 2-3 वर्सां जाली ही टॉयलेट अशीच बंद आसली आनी ती यूज करूंक मेळनासली शॉपकिपरांक तशें वेंडरांक तशेंच लोकांक पण आयज तिजें आमी फावंडेशन स्टोन घालून आयज तें काम स्टार्ट जातलें आनी आमी तांकां एक पिरियड दिला की विदीन त्या पिरियड तुमी ती आमकां रेडी करून दिया म्हणून आनी अंडर CSR ती जातली आनी हांव लोकां कडेन अपील करूंक सोदता की जें काम आसतना त्या लोकांनी हांगासर तेंच्यांनी ताका सपोर्ट करचो प्रत्येकान आपले काळजी घेवची जे टायमार काम चालू आसा तेन्ना आनी कॉपरेट करचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता आनी हांगासर प्रत्येक लोकांचे हांगासर म्हणजे मार्केट असोसिएशनाचे आमकां सदांच येताले इश्यूज की हो मेन प्रॉब्लम आसा तांकां मार्केटान जी टॉयलेटी ना म्हणून पण आयज ताजो आमी तोडगो लायिल्लो आसा आनी रोखडेंच काम जातलें आनी लोकांक कडेन तरी सवय मेळटली अशें म्हाका दिसता. किशें वर्साक गेली मागणी आसली आमची जी मिटींग जाताल्यो म्युनिसिपालिटी वांगडा प्रत्येक मिटींगेक गोवा टॉयलेटीचो इश्यू आसतालो आनी कित्याक हांगासले जे वेपारी आसात ताका खूब त्रास जाताले स्पेशली लेडीज जे कर्मचारी आनी जे महिला येतात म्हाज्या तांकां टॉयलेट नासले कारणान खूब त्रास जाताले आनी आमी सदांच हो विशय लावन धरलेलो पण फायनली म्युनिसिपालिटीन डिसिजन घेतला की हो टॉयलेट परत एकदा मोडून परत रिकन्स्ट्रक्ट करचो ते लोकांची बरी सोय जातली म्युनिसिपालिटी केन्ना जे बरें काम करतली पळय तेन्ना व्यापारी संघटना सदांच तांकां सहकार्य करतली आनी जे बरें काम करतले तेन्ना आमी सदांच तांकां एप्रिशिएट करतली. कितें हांगा आयज एक टॉयलेटाचें उद्घाटन जाता ते बरेच वर्सां जाली हांगासर एक समस्या आसली की टॉयलेट नासलो ह्या सायडीक 2 टॉयलेट आहा ते एक फिश मार्केटान आसा एक मडकेच्या बाजारान आसा आनी हे सायडीक जे लोकांक आसा तांकां हांगासर टॉयलेट नासलो हांगा हे सायडीक जे लोक आसा तांकां त्रास जातालो ताका लागून आमी बरी 2-3 वर्सां बरी खटपट केल्ली हो टॉयलेट जावचो म्हणून आनी आयज ताका आमकां यश मेळ्ळां ताका टॅक्निकल प्रॉब्लम आसले मातशे सिवेज प्रॉब्लम म्हणजे टँक मारपाचे ते सगळे हे करून आमी आयज हो अंडर CSR बापू एनवायरमेंट सर्विसीस हाका हो आमी दिल्लो आसा तेवढे 3 म्हयन्या भितर हो कंप्लीट करून आमच्या ताब्यान दिता म्हटलां आनी An accident between a rent-a-car and a scooter took place at Kalangut on Tuesday. Locals claim that the rent-a-car driver tried to flee from the situation but was caught by the locals. The scooter rider sustained serious injuries. A major accident took place between a rent-a-car SUV and a scooter at Kalangut on Tuesday. The scooter rider suffered serious injuries and has been shifted to the hospital. Locals stated that the car driver tried to flee the spot but was caught by the locals. Further investigations are on and more details are awaited. The Sporting Club of Dawali clinched a 2-0 victory against Betalbati Sports Club in an electrifying match at SAG Ground Uttorda, securing a spot in the quarter-finals of the United Club of Uttorda's All-Goa Inter-Village Football Tournament. Dawali seals a quarter-final spot with a 2-0 win in the All-Goa Football Tournament. Despite an intense start and a close call by Betalbati's Brenson Fernandes in the 10th minute, Dawali's goalkeeper held firm. However, after half-time, Dawali's Milton Colaso's free kick broke the deadlock, followed by another goal propelling Dawali into the next stage. St. Anthony SC Asolda secured a convincing 3-0 victory over St. Anthony SC Kolva, securing their spot in the quarterfinals of the late Pishu Timodo, Frankie Pires and Jose Santa Rita Coelho Memorial Inter-Village Football Tournament. The thrilling clash took place at the Rosary Ground in Navalim on Monday. St. Anthony SC Asolda dominates with a 3-0 victory over St. Anthony SC Kolva. Fraser Gomes set the pace, opening the score for Asolda in the 7th minute, while Castan Fernandes showcased his skill with a stunning brace in the 51st and 59th minute, sealing Asolda's impressive win.
Inasir Nerona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.